प्रितीच्या भावा भयणीनो, सोम्या जेजूचे आप परगोटणेचे दोबाचीक परबेक तुमकां माये मोगाचो येवकार. व्हडा संतोषान आनी भक्तीपणान आयज आमी जेजूच्या आप परगोटणेची परब समोरमतां. ही जावन आसा मुखेल परब आमचे फिरगोजेची. परबेच्या मिसाचो येजमान जावन आसा फादर वेलेरियानो वास, सालिगांव सेमिनारीचो रॅक्टर. जेन्ना यादनीक मीस पेटोवंक इगोर्जेन भितर सरतात तेन्ना आमी सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया. जेजू जल्मल्या उपरांत तेग विद्वानाक ताचो जल्म एका नोखेत्रा वरवीं कळीत जालो. आनी कांय दिसां उपरांत इजायस प्रवाद्यान बाकीत केल्ले परमोणे ते उदेंतीच्या देसांनी थान बाळका जेजूक नमस्कार करूंक बेतलेमाक आयले. जल्मल्ल्या त्या जेजूक गोट्यान भितर सरून ताणें आपली दानां ताका भेटयलीं. भांगार, धूप आनी गोंदरोस ह्याच घडणेचो उगडास करून आमचे तेग फिरगोसकार विद्वानाच्या रुपान जेजूच्या गोट्या सोशी वचून आनी ताका नमस्कार करून विद्वानांनी भेटयल्लीं दानां ताच्या पांयां सोशी दवरतात. पयलो विद्वान भेटयता भांगार, दाखोवन की जेजू जावन आसा म्हूण राय. दुसरो विद्वान भेटयता धूप, वळखून की जेजू जावन आसा म्हूण देव. तिसरो विद्वान भेटयता गोंदरोस,
दाखोवन की जेजू जावन आसा म्हूण मनीस. विद्वानांनी जायतो वेळ जेजू सोरशी सारलो आनी सांगतात त्या प्रमाणे दुसऱ्या दिसा ताच्या फुड्यान परत आयले. ताका अणभवलो आनी आपआपल्या देसान परतून वेतोच ताका परगटलो. तशेंच आपल्या जिवितांतल्यान ताका गवायकी दिली. त्या विद्वाना परी आमी जेजूक नमस्कार करुया आनी आमच्या जिविताचें दान ताका अर्पुया. ताका अणभवूंक आमच्या कुटुंबान, शेजाऱ्याक, समुदायान आनी सगळ्या स्वातेर ताचे परगटणार आनी गवाय जावया. होच जावन आसा आयचे परबेचो विशय. ते एक विद्वाना परी जेजूचो अणभव घेवन ताचे परगटणार आनी गवाय जावया. हे करूंक ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां दर एकल्याक बापाची कृपा मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हांगासर एकठांय जाल्यात, तशेंच आमच्या गांवांत आनी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलोल्यांक जी टी व्ही वरवीं वो दुसऱ्या यंत्रां वरवीं ह्या पवित्र समारंभांत वांटो घेतात, तांकां देवाची शांती, देवाचो मोग आनी जशें आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आमी जेजूक ह्या समारंभांतल्यान अदीक अणभवपाक पावूं आनी ताका अणभवल्या उपरांत, ताका आमी भोगल्या उपरांत, ताका आमी आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक पावूं, ताका गोवाय दिवंक पावूं. हो जावन आसा विशय आयचे समारंभणेचो. हो विशय आमच्या मनान दवरून आमी ह्या पवित्र मिसांत आतां वांटो घेता आनी ही मिसाचे भेटेंतल्यान पयले सुवातेर आमी जेजूक अणभवता. तोच जेजू ह्या आल्तारार ही मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मेळटा. न्हयच आज पूण सदांच. दर एक पावटी आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना जेजूक आमी अणभवता. म्हणटच हो आयचो विशय आमकां जावं दी एक नेट. आमी आमच्या जिवितांत सदांच जेजूक अदीक अणभवूंक आनी ताचे परगटणार वो गोवाय जावं. हे मनान धरून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी तयार जातना जायते पावटी आमी चुकल्या देखून. ताका अणभवूंक आमी फाटीं उरल्या आनी ताका गोवाय दिवपाक आमी जायते पावटी फुडें सरोंक ना वो चुकल्या. सगळ्या आमच्या चुकींचें बोगसणें मागून आमी सोबे मासार म्हणुया. हांव पातकी सोदपोतेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच साकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत
बारकायेन देवाक आमी वाखणुया ताची महिमा म्हणून. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखून पावतल्यो. तशेंच एक दीस तुजें मोहिमेंत मुखामोड रूप पडून निरोन तोरी आनोन बगूंक आमकां पावय. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. उठ, पोरजोलीत जा, उदेलो सुर्या. जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर कालोख विस्तारला. तोरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पोर आतां वयर सरता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक. तुज्या उदेवाक ताच्या पोरजोलाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोड भोंवती फिरोय, सोड भोंवती पळय. एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात. पयस सोत्यां येतात सोगले पूत तुजे आनी तुज्या दुवांक हातांत दोन हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोलीत जातलीं. होय, तुजें कालीज
दादोशी जातले. तर तुजे उंटींत सागरा दोर्याची व्हांवतली ग्रेसकाय, राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव बोरूंक हिंडा हिंडांनी घेतली उटां. मिदियानाची आनी एफाची इश्पा भायर कोरां. शेबातावन येवन भांगार धूम हाडून देवाची स्तुती गायतली सोगली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन करून जातलो हे पोरी. तुजे मुखार सर्वेस परा, सोडपोट पोटोली सोगली राष्ट्रा. सोगली गावया. तुजे मुखार सर्वेस परा, सोडपोट पोटोली सोगली राष्ट्रा. देवा राजाक तुझे शाणेपण दी, तुझ्याच नांवान नीट करचो अधिकार. राजाच्या पुताच्या हातान घाल, असो तो न्याय नितीन तुझे पोजेची मनसुबी करतलो. आनी तुझ्या दुर्बलांक नीट करून दितलो. जबाब. तुझे मुखार सर्वेस परा, सोडपोट पोटोली सोगली राष्ट्रा. ताच्या कालार वस्तोली प्रामाणिकपणानी शांती. चोंद्री मासो सोरशेकान शेक्ती तोपतली. एका दोर्यातावन दुसऱ्या दोर्या पोर्यान न्हंयचे देगेर तावन. रितुमेच्या शिमा पोर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब. तुझे मुखार सर्वेस परा, सोडपोट पोटोली सोगली राष्ट्रा. तार्सिसाचे आनी दिपा जुव्यांचे राजा आपलो राजदून घेवन ताचेशी येतले. ताका दानाक आनी घेवन पावतले. आराबियेचे आनी इथिओपियेचे राजा. ताचे मुखार सोडपोट पोटोले सोगले राजा. ताची सेवा करतली सौराष्ट्र. जबाब. तुझे मुखार सर्वेस परा, सोडपोट पोटोली सोगली राष्ट्रा. उलो मातोल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दोलदिरांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. तुझे मुखार सर्वेस परा, सोडपोट पोटोली सोगली राष्ट्रा. भागिवंत पावलून एफासकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो,
देवान तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां तें तुमकां पावोवचें मुणयारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घोडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलेलें तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकेच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भाग्यवंत धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन भावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ती सांदे जाल्ल्यांत आनी तेच बासावणेन तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया. Jesu Christaचे शुभ वर्तमान हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदियाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती थावन कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजालेम सोमेस्त मुखेल याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमावन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तावन निबजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल परजेक घोवड्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडून म्हळें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटूच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाकाय कळयात.
राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलेलें तें नोकेद्र तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोकेद्र पळोवन ते एकदमूच कुशाल बरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपली आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सोरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली: भांगार, धूप आनी गोंदरोस. पूण हेरोदिशी परत वचना जावं देवान तांकां स्वप्नांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, वर्साच्या वर्सा ही परब आमी करता. कांय जाण आमी हे परबेक रायांची परब म्हणटा, दुसरे विद्वानाची परब म्हणटात. आमकां आमच्या धर्माच्या पुस्तकांचेर आनी अदीक करून ह्या सेवा धर्मीक पुस्तकांचेर हे परबेक उतर मेळटा तें जेजूचे आप परगटणेची दोबाजीक परब. जरी तर चालते भाशेन वा आमचे संवये प्रमाणे आमी रेयाची परब म्हणटा, ह्या रेया वरवीं त्या नोकेत्रा वरवीं देवान आपल्या पुताची खबर मनशा कुडाक परगट केली आनी हे परगटणेची दोबाजीक परब आमी आयच्या दिसा समोरुमता. बाबा भयणीनो, आमचो हो गांव पासून ताचें नांव रेश मागुश. एके वाटेन रेश आनी मागुश, मेजाय आमी म्हणटा आनी राई म्हणटा. म्हणटकच दोनूय जाणां दोनांचेंय नांव एकठांय करून रेश मागुश जालें. आनी ही परब घडये आमच्या मनांत इल्लोसो गोंदळ हाडीत की आमी परब त्या रायांची ओ त्या विद्वानाची ओ त्या शाण्या मनशांची करता काय म्हणून. आमच्याच मनान एक विचार करुया, आमचे इगर्जेन आमी परबो कोत्ता त्यो कोणाच्यो कोत्ता? भाग्यवंतांच्यो परब करता. आतां आमकांच विचारुया, हे शाणे मनीस, हे मागुश मेजाय आमी म्हणटा, तांकां आमचे पवित्र सभेंत भाग्यवंत सांत म्हूण परगट केल्यात? करूंक ना. पूण ते जातात उपाय आमकां आमच्या भाग्यवंतपणाक आमी फुडें वचपाक. म्हणटूच ही घडणी जी घडली जेजूच्या जल्मा समयार, ती आमकां शिकोवन दिता. आज हे परबे समयार आमी थोडी भोव हे घडणेची, हे परबेची शिकोवन घेवंक वावरुया. पयले सुवातेर आमी एक घडणे वयर नदर मारता तेन्ना आमकां जायत्यो वस्तू मेळटात. हे विद्वान मनीस आमकां पवित्र पुस्तकार वा आतां वाचलां तितून पासून विद्वानांची खबर मेवली, म्हणजे शाणे ते. थोडे जाण पवित्र पुस्तक शिकतात, ते म्हणटात ते मॅजिशियन्स देखून आसले जावंक शकता. आनी त्या पासत हें उतर जें आमी जायत्या तोरांनी ट्रान्सलेट करता, घोडी तांकां मागुश मेजाय आमी म्हणटा, तांकां विद्वान आमी म्हणटा, तांकां आमी शाणे मनीस म्हणटा, तांकां आमी राजा म्हणटा. ही तरेक तरेक भाशेंतरांचे ट्रान्सलेशन्स आमकां एक वस्त दाखयता की हे सगळे कसलीय ट्रान्सलेशन्स जावं ती,
ते कोणूच जुदेव न्हय आसले. ते राजा म्हणया, आमी विद्वान म्हणया, मेजायज म्हणया, कितेंय म्हणया, ते जुदेव न्हय आसले. एक वस्त आमकां तातूंतल्यान शिकवण काडूंक जाता. म्हणटूच ही बरी खबर जी नोखेत्रां वरवीं ह्या विद्वानांक ओ शाण्या मनशांक ओ राजांक मेळ्ळी, ती जुदेव न्हय आसलेल्या मनशांक मेळ्ळी. म्हणटूच एक शिकवण जी आज आमकां देव दिता ती म्हळ्यार जेजूची बरी खबर फकत जुदेवांकूच न्हय, फकत क्रिस्तांवांकूच न्हय, ती आख्ख्या संवसाराक, सगळे देसांच्या भासांच्या मनशांक. आनी हें देव उक्तें करता तरेक भासांनी. आमी तर पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारीन आनी अदीक करून ह्या दिसांनी आमी जी वाचपां आयकल्यात, जेजूची खबर कितें करून बोरगट जाता. आमकां जेजू जल्मलो, बोडव्यांनी गायनां केलीं, बोडवे साद्या गोरवांच्या राखण्यांक दिश्टी पडले आनी कितें तरी आठवें जालां अशें म्हणून ते गोरवांचे राखणे पासून त्या गोठ्याशी पावले. म्हणटूच बोडव्यांच्या सांगण्यांतल्यान जेजूची खबर साद्या आमच्या गोरवांच्या राखण्यांक, शिकप नासलें तांकां, कांय नासलें, गरीब ते तसल्यांक पावलें एके वाटेन. आनी दुसरे वाटेन नोखेत्रां वरवीं शाण्या गिरेस्त मनशांक, जे कोण पयस आसले, लागीं आसले आनी पयस आसले, शाणे गिरेस्त आनी दुसरे वाटेन गरीब ल्हान मनीस. म्हणटूच अंतर ना, एके वाटेन गरीब, दुसरे वाटेन गिरेस्त, सगळ्यांक पावली ती खबर. एके बोडव्यां वरवीं कळ्ळी जाल्यार, नोखेत्रां वरवीं कळ्ळी जाल्यार आमकां आतां येता त्या आयतारा दीस परब मेळटा जेजूच्या बावतिजमाची. आनी जेजूच्या बावतिजमान आमकां तशेंच स्वर्ग उक्तो जालो आनी थंयसरलो ताळो आयकूंक आयलो, ओ म्हजो अपुरबायेचो पूत. देवूच पवित्र आत्म्याचो रूप, पारव्याच्या रुपान पवित्र आत्मो देंवलो. म्हणटकूच आमकां दिश्टी पडटा तरेक भासांनी जेजूची खबर परगट जाता. ही आप परगट न्ही, जेजू आपलीच खबर दिता. वस्तू वरवीं, घडण्यां वरवीं, मनशां वरवीं, बोडव्यां वरवीं, पवित्र आत्म्या वरवीं, तरेक भासांनी तीच खबर. म्हणजे कितें तरी आठवें, कितें तरी दैवीक घडलां. आनी हें बाबा भयणीनो आयचे परबेंत हे मेजायज ओ विद्वान ओ राजा हे ओळखून घेतात. जरी तर तांकां एक नोखेत्र दिश्टी पडटा, आमी कितलीं नोखेत्रां पळयता, हें आठवेंच नोखेत्र आनी ताचे वरवीं कितें तरी जालां. आनी ते येवन मागीर बेतलेम जेरुजाल्याक येवन म्हणटात, जुदेवांचो राजा तो खंय निकतोच जल्मला, तो जुदेवांचो राजा खंय आसा. आनी हेरोद पातशाय सगळोच घाबरलो, कितें तरी आठवें जालां. हें ओळखून घेवन बाबा भयणीनो हे राजा नमस्कार करूंक आयले. आनी मागीर आमी पवित्र पुस्तकान आयकलां त्या प्रमाणे ते गेले आनी तांणी जेजूक नमस्कार केलो. हाचे वयर आनीकूय मागीर हांव नियाळ करतलो. पूण हे पयले सुवातेर एक शिकवण आमकां की देव आपणाची वळख, आपल्या पुताची वळख, जेजूची वळख कसलीच अंतर करिनासतना तो सगळ्यांक पावतें करता. म्हणटूच आज हे परबे सुमयार आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो, देवाक दिनवाशी आसूंक फावो. कित्याक कसलीच अंतर करिनासतना ही बरी खबर
आनी जेजूचो सोडवणेचो फोड ताणें सगळ्या मनशा कुडाक लागयलो, आमकांय बी लागयलो. आमी जुदेव न्हय, आनी जुदेव न्हय आसतनाय बी जेजू जुदेवांची फामिलीन जल्मल्लो. आनी कोणूय चिंतीत तें फकत जुदेवांच्याच बरेपणाक पासत जालें म्हणून ना, तें आख्ख्या मनशा कुडाच्या बरेपणा पासत ही सोडवण देवान फावो केली. आमकां हें दुसऱ्या बागेवन पावलूंच्या एफेसकारांक बरयलेल्या चिटींत उक्तेपणी मेळना. सगळ्या मनशांक क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ओन बावार्थ्यांक तेंच दायज मेळना, तेच कुडीचे ती बी सांदे जाल्यात आनी तेच भासावणेंत तांकांय बी वांटो आसा. काय बरी उतरां, खुशालकायेचीं उतरां, आमकां बोरवंशाचीं उतरां अदीक करून जेजू देव न्हय तांकां. तर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी दुसरे वाटेन आमी अदीक करून शिडूक रावया. कित्याक हालींच्या काळार अदीक आनी अदीक धर्मा बाबतीन आमी वेगळोचार करूंक जायते नेट आसात जे फुटी घालूंक सोदतात धर्माचे लायणीचेर. हांव क्रिस्तांव, तूं हिंदू, तूं मुसलमान, आनी हे भाशेन मनशां मदें जंय देव मनशांक एकवटायता, सगळ्या मनशांची एक सोडवण करूंक सोदता, आमी भेद घालूंक सोदता. आनी हाचेर आमी शिडूक रावंक जाय, आमी चतूर रावंक जाय आनी सगळ्या मनशांक आमी आमच्या काळजान घेवंक जाय. कित्याक देव पयले सुवातेर सगळ्या मनशांक आपल्या काळजान घेता आनी सगळ्या मनशांची सोडवण करता. दुसरी शिकवण जी आयच्या दिसा आमी घेवं येता ती म्हळ्यार बाबा भयणीनो, नखेत्र हांव सांगतालो तुमकां सुरवातेकूच, आंज बोडवे तांणी बोरगोट केलें आनी आमचे सादे गोरवां राखणें जेजूक पळोवन गेले, नमस्कार करून गेले. राजा विद्वान तेय गेले नखेत्राक लागून. आमकां तशेंच जेजूच्या बावतिजमान दिश्टी पडटा सोर्ग उक्तो जालो, देवाचो ताळो आयकूंक आयलो. इतलेंच न्हय, आमी थोडे पावटी ह्या दिसांनी ह्या वस्तूंचेर नदर मारल्या, पूण आमी तर आख्ख्या पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारीन जाल्यार जेजूची दर एक विलाग्र जावन आसा आमकां ताच्या देवपणाचें एक नखेत्र कहें. जेन्ना जेजूक त्या काना गांवच्या लग्नाक आपोवणें आसलें आनी ताच्या आवयन ताका सांगलें, बाबा तांचो सोरो सोंपला. पयले पावट ताणें मिलाग्र केली थंयसर आपल्या जिवितांत. मनीस ताणें देवपणाचो पावर उजार केलो आनी ती जाली खुणा सगळ्यांक खुशालकाय मेळ्ळी. मागीर आमकां ताच्या जिवितांत कितले पावटी ज्यो मिलाग्री दिश्टी पडटात तातूंतल्यान ताचें देवपणूय बी आमकां दिश्टी पडटा, ताचें व्हडपण आमकां दिश्टी पडटा. आनी शेकी बाबा भयणीनो, तो मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. म्हणटच आख्ख्या पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर मारीन जाल्यार ही जेजूची आप परगटणी, म्हणजे जेजू खरेंच देव, तो आमची सोडवण करूंक आयला, हें आमकां आख्ख्या पवित्र पुस्तकान बेस बरें दिश्टी पडटा. म्हणटच आयची परब न्हयच फकत जेजूक नमस्कार करूंक 3 राय आयले वो विद्वान आयले तीच, पूण आख्ख्या ताच्या जिविताची परब. कित्याक तो आख्ख्या आपल्या जिवितांत आपली परगटणी करीत रावता. आमी बी बाबा भयणीनो त्या राया भाशेन शिकूंक जाय जेजूक ओळखोंक. आमी कितलीं नखेत्रां पळयता न्हय, आमी खंय धांवन वेता ना, पूण तांणी त्या एक खेरीत नखेत्रांतल्यान जेजूक ओळखून घेतलो. जेन्ना ते त्या गोट्याशी पावले, आमकां आज वाचपान मेळना तशें, कोण मेवलो थंयसर? व्हडलो राजा मेवलो. ते सोदूंक येयल्ले जुदेवांचो पातशाय
राजा खंय जल्मला, पूण तांकां मेळ्ळो एक धाकटुलो बाळूक. म्हणटच तांणी थंयसर ताका आपली दानां भेटयलीं, ओळखून घेतलो. त्या ल्हान भुरग्यान देखून जेजूक ओळखून घेतलो, राजा कसो ओळखून घेतलो. आनी आज आमी सोबीत उतरांनी, सुरवातेच्या उतरांनी ह्या तीग विद्वानांची खबर आयकल्या तेन्ना ताका देव कसो, ताका पातशाय कसो, ताका मनीस कसो नमस्कार केलो. काय बरें घातलें तें थंयसर. आमी बी ह्या आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो देवाक जेजूक ओळखूंक फावो. आनी देवाक जेजूक ओळखूंक कोहो आमकां मेळटा. आमकां आमच्याय जिवितांत तशींच घडण्यो घडटात. घडये कोणाचो ताडो आयकूं येता, घडये एक कोण सेर्मांव आयकता आमी, एक पाद्री एक सेर्मांव सांगता तें आमच्या कानार पडटा. तरेक भासांनी वो आमच्या जिवितांत एक घडणी घडटा. हांव एक्सिडंटाक सांपडटलो आसलो पूण हांव वाटवलो, घडणी घडटा. आमी त्या घडणांनी, त्या कोरण्यांनी, त्या एका वस्तूंत वो एका कोणाच्या उतरांत देवाक ओळखूंक फावो. ही आमी शिकवण घेवया आयच्या दिसा. म्हणजे आमी चतूर रावंक जाय. आमच्या आख्ख्या जिवितांत देवाक आमी सोदूंक जाय आनी देवाक आमी ओळखूंक जाय. तरेक भासांनी आमकां देव दिश्टी पडटा. एक पावटी घडी ल्हान वस्तूंत आमी आतां सांगतालो हांव तुमकां, ते विद्वान राजाक सोदूंक येयले पूण गोरवांच्या गोट्यांत ते नोकेत्र थांबलें, थंयसर थांबलें. आनी ते वेळार हो देव न्हू, हो जावचो ना तो, हें म्हणून वचोंक ना न्ही ते. त्या बाळकांत, ल्हान बाळकांत, गरीब बाळकांत तांणी जेजूक ओळखलो. आमी तेच भाशेन बाबा भयणीनो देवाक ओळखूंक जाय. ल्हान ल्हान वस्तू मदें, गरीब लोकां मदें. थोडे पावटी आमकां एक गरीब दिश्टी पडटा आनी त्या गरीब मनशाक आमी दोळे दामता, आमी फुडें वेता. जरी तर हांव हे परबेचो फोड म्हज्या जिवितांत काडूंक सोदतां, घडी त्या गरीब मनशाक आमी जेजूक पळोवंक जाय. तुमी भुरग्यापणां अरोदीक करून ती एक काणी आसली, वेर देर इज लव देर इज गॉड म्हणून. आनी हे काणयेंत एक मोची कशे भाशेन आपलें मोचीचें काम करतना तो जेजूक रावतालो. कित्याक आदले सांजे ताणें पवित्र पुस्तक वाचलेलें तेन्ना ताका मॅसेज मेळलेली, जेजू हांव तुका भेट करूंक येता. तो रावतालो आनी जायते भाशेचे मनीस थंयसर गेले. आनी येताले तेन्ना एक पावटी ल्हान भुरग्याक घेवन एक आवय, आनी तो आपलें काम सोडटा आनी पावस पडटालो देखून तो त्या आवयक आनी त्या ल्हान भुरग्याक घरान भितर घेवन तांकां दूद दिता, मातशें ताका पुसूंक कुडको दिता. आनी एकली कोण बायल एक बोरो घेवन येता ती थंयसर आनी थोकल्या तो ताका भायर सरोन आदार दिता. तो बोरो सकला दवरता आनी तिका उदक पिवंक दिता आनी मागीर परत तो बोरो उबारता आनी ती वेता. आनी हे भाशेन दिसाच्या शेवटाक जेन्ना तो पत्तो न्हिदून वेता तेन्ना तो म्हणटा, सायबा तूं सांगतालो म्हाका कालच्या दिसा तूं म्हाका भेट करूंक येतलो म्हणून, येवंकूच ना तूं, हांव आख्खी दीसभर तुजी वाट पयली. आनी तेन्ना ताका पवित्र पुस्तकांतल्यान ल्हानांतल्या ल्हानांक जें कितें तूं करताय तें तूं म्हाका करताय तें वाचप ताका मेळ्ळें. आनी तेन्ना ताचेच भितर एक ताडो आवाज येयलो, हांवें तुका भेट केली आनी तुवें म्हाका येवकार दिलो. बाबा भयणीनो, हे भाशेन आमी आमच्या चालत्या जिवितांत गरिबां सवें देवाक पळोवंक, गरजेवंतां सवें देवाक ओळखूंक आमी आमच्या जिवितांत संवय करूंक जाय. विद्वान भांगर धूप गोंदरोस जेजूक भेटयलो आमकां मेळ्ळां आनी आमी पळयलां तें आयच्या दिसा.
भांगार दूख गोंदरोस प्रेशस त्यो वस्तू तांकां जाय तो देस्पेस जाता. म्हणटच ह्यो वस्तू तांणी दिल्यो जाल्यार तांणी आपणाकूच उणें केलें आनी दिलें. म्हणटच जेन्ना आमी देवाक वडकोता आमी आमच्याच जिवितांतलो खर्च करून आमी कितेंय मोडपाक आमी उदार जावंक फावो. तशेंच बाबा भयणीनो हे विद्वान येयलेत कितें करूंक नमस्कार करूंक जेजूक. देसांतल्यान आयले म्हण आहा म्हणजे जायती वाट काडली तांणी. आनी खरें म्हटल्यार आमकां मागीर मेळटा ते उपरांत पवित्र पुस्तकार 2 वर्सां पासून आसलेल्या भुरग्यांक हेरोदीन मारले म्हणजे तांणी नक्की पळयलेलें आनी ते तिजोर पावलेले म्हटल्यार तो बरो व्हडलो. आमी ताका ल्हान भुरगो कहो देणी घेवन येता खरें आमी पवित्र पुस्तकाचें शिकप करता तेन्ना तो बरो व्हडलो जालोलो तेन्ना. म्हणटच इतलो वेळ तांकां लागलो त्रास काडले तांणी जाय तो सॅक्रिफीस तांणी केलो. तेच भाशेन बाबा भयणीनो आमी देवाक नमस्कार करूंक आमकां त्रास काडचो पडटा. अदीक करून ह्या दिसांनी आमी कोत्ता हें कोविडाक लागून आमकां जायते त्रास पडटात. आमकां इगोर्जेन येवंक मेळना. आमी घरांनी रावन घोडये TV पळयता आनी आमी आमच्या भावार्थाक विस्वाशी रावंक वावुरता. आमकां त्रास पडटा. ह्या मिसाक आमकां वचोंक नाका पूण आमचे इगोर्जेन म्हाका त्या मिसाक घातला म्हणटच म्हाका त्या वेळार वचोंक जाय त्रास पडटा. एक फावटी आमकां वचोन कहें दिसता वचोंक मेळना. हे सगळे जावन आहा त्रास ज्या वरवीं आमी देवाक सोदूंक जाता आनी आमी सोदीत रावंक जाता आमी त्रास काडूंक जाता आनी आमी सोंपेंय करूंक जाता. सोंपें कहें कोत्ता आमी TV घातली जाय तेन्ना उठले जाय तेन्ना TV घातली आनी तो सेर्मोन तितलो बरो लागना न्हू मारलो फॉवर्ड फुडें गेले सोंपें केलें. हांव म्हजो धर्म पाळटा हांव देवाक नमस्कार कोत्ता म्हजें मागणें कोत्ता हांव पूण म्हाका जाय ते भाशेन हांव सॅक्रिफीस करूंक सोदिना तेंय करूंक जाता आमच्यांनी. म्हणटच कसली वाट आमी सोदून काडटा. आमी त्या विद्वाना भाशेन सॅक्रिफीस करून आमचो भावार्थ जियोवपाक आनी देवाक सोदपाक तयार आहा वो आमी सुसेगाद रावपाचें बरे भाशेन करपाचें. मिसाक वचना जाल्यार कांय नजो आमकां पाद्रीकार वचनाका म्हणटा म्हणटच आमी सुसेगाद रावया हें करूंक जाता आमच्यांनी वो आमच्यान घास घेवं येता. म्हणटच बाबा भयणीनो आमी अदीक करून ह्या वातावरणांत जेन्ना कोवीड आमकां शिकयता हांव तुमकां म्हणटालो नखेत्रा वरवीं आमकां देवाक ओळखूंक वो तांकां रायांक देवाक ओळखूंक भाग मेळ्ळें नखेत्रा वरवीं. आतांच्या काळार घोडी कोविडा वरवीं देवाक ओळखूंक आमकां भाग मेळटा. तो कोवीड जावन जाला आमकां एक उपाय आमी देवाक अदीक सोदूंक. जायत्यो वस्तू ज्यो आमी बेश्ट्यो एक सुय कह्यो करताल्यो त्यो आमी सुय कही सोडून आमी आमचेच पावटीन हांव कोत्तलोच हें करपाक आमकां सोयीक मेळटा. म्हणटच बाबा भयणीनो आमी हे पोरबेंत उक्ते जावया देवाच्या उतराक आनी जेजूक नमस्कार करूंक. साद्या वस्तू वरवीं आमी देवाक नमस्कार करूंक वावरुया. विद्वाना भाशेन साद्या मनशां भाशेन देवान आमकां वो गूट उक्तो केला. देवाक आमी आर्गां दिवया. आमकां भाग मेळना ह्या गुटांत देवाची सडवण भोगूंक आनी दर एक दिसा बाबा भयणीनो आमकां मिसाचे भेटेंत तोच जेजू भोगूंक मेळटा. तर ही मिसाची भेट आमी भेटयतना त्याच जेजूक आमी अणभवया. त्याच जेजूचे बरे खबरेन आमी खुशाल जावया. तीच बरी खबर आमी आमच्या उतरांनी आमच्या कोरण्यांनी आमच्या साद्या जिवितांतल्यान आमी पावोवया दुसऱ्यां सगळे. उबी रावन आमचो बाबार्थ चारुया.
सतमानता देवाक सोरपोतविदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोंप्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवीं समावलो अंकवार मारयेता जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका न्हिदलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा वयल्यान तो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो देवाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुर्सुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणांचें जिवीत आमीन. आनी आतां आमी आमची मागणी गरजो देवा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजूक अनुभवूंक आनी आपले भाग्यवन जिविता वरवीं ताका परगटूंक आनी गवायकी दिवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बल तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या देशाचो आनी गोंयचो कारबार चलयतल्यांनी जावं जात वो धर्म पळय नासतना समेस्त नागरिकांक आपलो बावार्द जिवंक आनी परगटूंक मेकळेपण दिवंक तशेंच उदरगतीच्या नांवान पोरचेक आनी पर्यावरणाक बरें पडना तसले प्रकल्प फाटीं घेवंक बापाचो उजवाड तांकां मागुया. कोविड-19 हे मरणादी पेस्त पिडेक लागून आख्खे संवसाराक दूख आनी भिरांत आयल्या. ही पिडा बेगीनच नपयत कर म्हूण आनी जी कोण हे पिडेक सांपडल्यांत तांकां पेकोवणी आनी तांची सेवा कोत्तोल्यांक सुरक्षीत दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. णव दिसाची ओत्मीक तयारी करून व्हडा भक्तीपणान आनी दोबाजेन आमच्या फिरगोजींतली भाव भयणां आयजची परब समोरमतात. ही परब सगल्यांक एकचाराची आनी मोगाची खुणा जावं आनी तेग विद्वाना भाशेन दर एका फिरगोजकारान जेजूक अनुभवूंक आमच्या कुटुंबान शेजाऱ्याक आनी समुदायान आनी सगळ्या जाग्यार जेजूचे परगटणार आनी गोवाय जावंक बापाची कृपा आनी बल मागुया. भोव मोगाळ बापा तुजे मुखार ही थोडी मागणी आमी उबारल्यान सोबे माजार ती आनी हेर सगळ्यो आमच्या जिविताच्यो गरजो तूं आमकां पावत्यो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Manta tosli
आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटूंक भांगार धूप आनी गोंदरोस घेवन येवंक ना. बोगोर गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो ह्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान ओळखता. तांचें बलिदान करता आनी तुका आमच्या आत्मीक पोसणाक घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ नदर घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर काणी आनी सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजें सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें गेलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. म्हणून पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगात आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगात. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त तुमच्या पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good purgotuja. Gesù melo, Gesù Gonzalo, Gesù melo, Gesù Gonzalo, Gesù novia, Lietolo, Gesù novia. बापा जेजूच्या बोधनांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती बागयोन जुजे तिच्या पोती सांगाती बागयोन दोन दुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक मोगाच्या बाबा भयणीनो देवान आमकां भाग दिला ताचे सोडवणेंत जेजू वरवीं आमी बी सर्गीच्या बापाक देवाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शकता जेजून शिकयलोले मागणें म्हणून आमचें जिवीत ताच्या हातान घालून म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर केल्ल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोस आनी आमकां काळजीन पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सहजकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुवें एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळून
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, विद्वानां परी आज आमी जेजूक बाळकाक सैबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या भावार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखला. ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमचीं काळजां ताका भेटयल्यान. त्याच परी जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं, मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओक्रिस्ती भावा भयणीकूय आमी दाखोवंक आनी शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या पोरजोडान सुखेस जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता. देवानूच ह्याची परोप आमकां समोर मोग फावो केली. जेजूचे आप पुरगोटणेची परोप, देवाच्या आशिर्वादान बोललेली परोप तुमकां आवडटा. दिन